सद्याक आमी आसा हे जंक्शनाचेर. हे जंक्शनाक आमी पळयता की एका वाटेन ऑयल टँक्स आसा, एका वाटेन टँकर उबे रावल्या आनी एका वाटेन ह्यो हो एक आसा तो कंटिन्युअस हायवे. आमी आयज हांगा येवपाचें एक मुख्य कारण म्हणजे काल हांगा एक फेटल एक्सिडंट जालो. हो एक बरो डेंजरस टर्न आसा आनी हांगा काल एक फेटल एक्सिडंटान दोन स्टुडंट बिट्स पिलानीचे हे वाटेर वतना इंजर्ड जाले. भितरलो एकटो स्टुडंट मेलो. जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की काल सुमार 5:30 सुमार हांगा एक्सिडंट जालो आनी एक बायक आनी एक टँकराचो एक भीषण अपघात जालो आनी तातूंत भितर एक बिट्स पिलानीचो स्टुडंट मेलो आनी दुसरो इंजर्ड आसा. जे आमकां सद्याक पुलिसांनी इन्फॉर्मेशन दिल्या की हो जेन्ना अपघात जालो, एक बायक घेवन खंय दोन भुरगे बिट्स पिलानी स्टुडंट, एक म्हणटा तो करण नरसिंह मूर्ती, हो भुरगो खंय रावपी मैसूरचो, आनी दुसरो सोहम अधिकारी, 26 वर्सांचो बिट्स पिलानी स्टुडंट, हो खंय शांतीनगर फोंड्या रावतालो. आनी हे दोनी भुरगे खंय बायक घेवन हे वाठारान बिट्स पिलानीच्या सायडींतल्यान ते वेर्णा वताले आनी त्या वाटेच्यान खंय एक टँकर येतालो आनी तो जो टँकर आसा हो खंय तरी हे डिपोन वचपाक तो तयारी करतालो. ज्या वाटेच्यान तो टँकर आयलो तर टँकरा ड्रायव्हर आसा पेद्रो आयवो मदेरा, हो खंय सालसेत रावपी 66 वर्सांचो ड्रायव्हर आशिल्लो आनी तो टँकर हांगा मदींच भितर टर्न घेतलो आनी ह्या वाटेच्यान येताना तो फास्ट जे बायक आशिल्ले तांचे खंय धडक बसली आनी जेन्ना तो टँकर अर्दे वाटेर पावलो आनी ताजेर जेन्ना धडक बसली, they went and hit the rear end of the tanker. हे भीषण अपघातान खंय दोनी सारके हे स्टुडंट जे आसा सारके गंभीर इंजर्ड जाले. लोकांनी खंय रोखडो पुलिसांक फोन मारलो, एम्बुलन्साक आपयलो आनी एम्बुलन्सान घालून हे दोनी स्टुडंटाक ते खंय हॉस्पिटलान व्हरताले. वाटेर खंय हो करण मूर्ती म्हणटा तो भुरगो खंय एक्सपायर जालो आनी दुसरो भुरगो जो आशिल्लो सोहम अधिकारी हो खंय ग्रिवियसली इंजर्ड जालो. ताका खंय पयलीं सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलो आनी थंयच्यान खंय ताका बांबोळे व्हेला. पूण जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की खंय तरी तो सारको क्रिटिकल इंजर्ड आसा. लोकांची एक डिमांड आसा की खंय तरी लोकांनी हांगा एकठांय जावपाचें आनी खंय तरी ऑथॉरिटीक आनी कसले मेजर्स, हांगा ऑलरेडी स्पीड ब्रेकर लायिल्ले आसा पूण खंय तरी स्पीड ब्रेकर अवॉयड करपाक लोक सायडींतल्यान केन्ना केन्ना वता, लोक केन्ना केन्ना फास्टूय वता आनी हायवे आशिल्ल्या कारणान आनी ह्या जाग्याचेर एक सडनली एक टर्न आशिल्ल्या जाग्यान खंय तरी एक सिग्नल घालपाचो प्रयत्न करचो अशें लोकांची मागणी आसा. पूण जे अपघातांनी आमी आयज सांगता तातूंत भितर एक तन्ने भुरगे, दोन तन्ने भुरगे गंभीर जाले आनी दोनी स्टुडंट बिट्स पिलानीचे आनी एकटो भुरगो एक्सपायर जाल्लो आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.